नहीं नहीं, इससे लगाने का डेड बॉडी इसमें रहती है। ये सॉलिड डाउन थी। ये स्पीड जाती है बे। ये स्पीड जाती है। ये देख, इसका स्पीड क्या है। उसका कम है पता। ये ये स्लो है। ये इसकी पीछे रहेगी। मोटर बड़ी है, इसकी मोटर छोटी है। टट्टी है, उसका आवाज भी कुछ नहीं। इसे खर्चे में फ्री हो। उसका आवाज है, ये चली। इसे पानी रिटर्न मारता है। हाँ। ये देख। नहीं, इसे नहीं, उसका खत्ता पास है। ठीक है? ना गावली लोट्टाली, हय। काय ना, तसलं काय ना, काल सांजचे कळ्ळें आमकां। ते भुरगो प्लेट जालो न्हू 2 वर्सां पयलीं, ते मातसो कितें मातसो हें जाल्लें तें। आ, मातशें डिप्रेशनान आसली। प्रेशरान मागीर ते हे गेल्ले ते। ओके, कंप्लेन बीन केली तुम्ही? पोलीस कंप्लेन? हय, कंप्लेंट केल्ली आहा। आता कोण कोण येयलेले? हांगा पोलीस येयले। फायर फायर येयले। फायर येयलेली, कितें सांगला? ते मागीर 4:30 बी येता, मागीर हे करता। सोदता म्हटलं। हा. ओके। हांगा तुमी रेस्क्यू ऑपरेशनाक तुमी गेल्ले, कितें सांगूंक सोदता? कशें आहलें रेस्क्यू ऑपरेशन? कितें डिफिकल्टी? डिफिकल्टी अशें कांय नासल्यो। ते कोण लोकल फिशरमॅन आहा, तेंच्यांनी आमकां इन्फॉर्म केल्लें की तांकां दिसलेली ती बॉडी फ्लोटींग जाय, पूण ती थंय बुडलेली पळय, थंयच्यान ती एक 3 किलोमिटराच्या डिस्टन्साक पावल्ली, आतां गावले आमकां। ओके, कितें एज कितें तिची? एज अरावंड 70+ आसतली। ही थिवीची हांगासरलीच? हय। ओके, कालच्यान मिसींग आशिल्ली? हय, काल सांजची कितें मिसींग आसली। ओके, आमी पळयता की आतां तुमी स्वता गेल्ले हांगासर तांकां रेस्क्यू करपा खातीर, फायरीक एक बरी मदत तुमी केली। हय। कितली बोटी लागली सद्या? बोटी, दोन बोटी घेवन गेल्ले, एक तेंची फायराची आनी एक हांगासरली लोकल बोट। लोकल बोट आशिल्ली, ओके। तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।